मोगाच्या आसरेटी वीक्षकांक बगे कुटाम ह्या कार्यक्रमाक आमचे जेजूच्या नांवान स्वागत मागता. फाटल्या सबार तेंपातावन ह्या आसरेटी मुखांतर देवाचुत्रा मुखार कुटाम कशें कितें आनी कितें कशें जियेचें म्हणल्या भशेन देवाचुत्रांतल्यान आमी जायती जाणवाय जोडल्या म्हण हांव समजता. मोगाच्यान परत आयच्या ह्या दिसा परत आमच्या मदें ह्या बगे कुटुंबाच्या कार्यक्रमाक पास्टर रोशन तशें पास्टर सुनील दोग आसात. तांकां जेजूच्या नांवान ह्या कार्यक्रमाक स्वागत मागता. पास्टर स्वागत तुमकां. पास्टर सबार तेंप जावन आमच्या आसरे टीव्हींत लोकांक देवाचुत्र जावन समजण दिवचें आसलें एक बागी कुटाम म्हळ्यार कार्यक्रम चलते आसा. आनी ह्या मुखान खंयच्या रितीन आमची बागी कुटुंबां क्रिस्तांव कुटुंबां ह्या क्रिस्ताक पातयेलें कुटुंबां खंयच्या रितीन जियेचें खंयच्या रितीन आमी जियेल्यार आमचे आशिर्वाद जोडयेत ह्याच्या मुखार आमकां कितें नस्त आसा हें ह्या आयच्या असल्या कार्यक्रमा मुखार लोकांक आमी ತಿಳಿಸಿत आसा. फस्ट आयच्या दिसा ह्या कुटुंबाच्या विशयांत बागी कुटुंबा विशयान थोडी आमची एक थोडी आसात. बागी कुटुंब म्हळ्यार ह्या आमी जायत्या विशयान आमी फाटल्या दिसांनी आमी ह्या विशयान चर्चा करून आमी उलयले ह्या विशयान. आतां आयचे एक आमचे विशय म्हळ्यार ह्या बागी कुटुंबांनी भुरग्यांनी बेसांवांनी बरी जाल्यार तांणी त्या भुरग्यांनी खंयच्या रितीन कशें जियेचें त्या भुरग्यांनी. भुरग्यांच्या जिवितांत बेसांवां येवंक एक देवान एक वाट तयार केल्या आनी ती बेसांवां त्या रितीन ताच्या जिवितांत तांणी जोडूंक जातात. आनी ती वाट जावन आसा ताज्या उतराक खाल जावचें या ताज्या उतराक जेजूच्या उतराक आमी विधेय जावचें. म्हळ्यार विधेय जावचें म्हळ्यार तो उतरा मुखार कितें आमकां सांगता कितें तो इन्स्ट्रक्शन दिता तें आमच्या जिवितांत एप्लाय करचें तें आमी पाळचें. आनी तो आवय बापायक संबंद जावन भुरग्यांक कितें तो आमकां कायदो दिते आसा या आज्ञा दिते आसा ते आमी पाळटाव जाल्यार आमी खंडीत जावन भुरगीं आमची आशिर्वादीत जातात. जिवितांत ती कितें होगडयनात तें पयलें जावन आसा. आनी देवाच्या उतरांत आमकां पळोवंक मेळटा जाणवायेच्या बुकान 6 वस्वर 20 बिबोड प्रॉब्स चॅप्टर 6:20 ज्ञानोक्ती 6:20 पळयता हांव पुता तुज्या बापायचे उपदेश या आज्ञा तूं पाळ तुका तूं बेसांव जोडटलो. म्हळ्यार आज्ञा म्हळ्यार उपदेश म्हळ्यार कितें जावन आसा बापाय जावंक थंय बापायचें मात नांव दिलां बापाय जावंक पुरो आवय जावंक पुरो आवय बापायची आज्ञा या उपदेश कितें जावन आसात. थोडे ऑर्डर थोडी बरी आवय बापाय कितें करता देव बरे तेचे आवय बापाय भुरग्यांक तेजे ऑर्डर करतात घरांत. येत्तो टायमार घरा येवंक जाय येत्तो टायमार वचोंक जाय आनी इतलो टायम मागणें आनी हो टायम आसो कितें जेवण आसो हो टायम आसो न्हिदचो या अशे थोडे संगती आसात. थोडे ते आमच्या भुरग्यांच्या बरेपणा खातीर आवय बापायतून मेळच्यो तो थोडे आज्ञा आसतात आनी फूल फ्रिडम सोडिनात की ते भुरगे समोग करतात. जावं पुरो भुरगीं सांगतात म्हाका थंय वचूंक हांगा वचूंक ना त्या विशयांत सारकें आलोचन केल्ले शिवाय त्या विशयान कळीत जाले सो थोडी आवय बापाय कितें करतात तांकां सोडिनात थोडे फावटी फ्रिडम सोडिनात. टुराक वताय तूं पिकनिकाक वताय आनी खंय वताय या भुरग्या तुज्या फ्रेंड्सां सांगता आनी खंय वताय थोडे फावटी सोडिनात कित्याक ते बऱ्या खातीर. म्हळ्यार तुजे थोडे फाटल्यान आसलेले आपाय भुरग्यांक समजोवंक जायना अर्थ करूंक जायना पूण आवय बापाय अर्थ करतात आनी केल्या खंयच्या कारणां खातीर भुरग्यांच्या बेसांवा खातीर. जायतीं भुरगीं अशें वचून तांच्या जिवितांत थोडे चेडवां भुरगीं जाल्यार अत्याचार वळख जाल्यांत चरके भुरगे जाल्यार थोडे सोऱ्याक या आनी खंयच्या मादक द्रव्यांक बली जावन आनी जायते एक्सिडेंट अवघडां घडल्यांत तशें मस्तू संगती घडल्यात आनी आवय बापाय न्यूसांनी पळयतात न्यूसांनी वाचतात आनी TV माध्यमांनी हे हर एक दिसा पळयतात. त्या विशयांत आपल्या भुरग्यांतय रियल कोण बाच्या जोड देवाच्या उतराचे जाणवाय कोणाक आसा ती आवय बापाय कितें करतात आपल्या भुरग्यांक थोडे कायदे घालतात कोणे आज्ञा दितात कोणे उपदेश दितात आनी ते आज्ञा कायदे दिता आसतना थोड्या भुरग्यांक ते खुशी जायना. थोड्या भुरग्यांक बिलकूल खुशी जायना. ते आमच्या बऱ्या खातीर म्हण ते पयले थोडे फावटी समजनात. ती भुरग्यांनी समजून काडूंक जाय की आमची आवय बापाय आमच्या बऱ्या खातीर आमकां थोडे आज्ञा दितात म्हणून त्या उतरांत आमी समजोवंक जाय. आज थोडी म्हळ्यार तितले नियम समजा म्हळ्यार भुरगीं कितें आयकनात म्हळ्यार संवसारांत दुसरीं भुरगीं त्या रितीन नात
मरे संवसारांत जायते भुरगीं तांच्या कुटुंबांनी फ्रिडम आसा आतां खंय वचत खंय येत कितेंय करयत त्या देखून थोडी आवय बापाय त्या भुरग्यांक थोडे सांगता आसतना तांकां जायना दुखता त्या भुरग्यांक कंपेर करतात ही भुरगीं त्या बैला भुरग्यांक पळयता कित्याक म्हळ्यार ती सुकण्या भशेन उबोवनूच आसतात आनी खंयचेंय केल्यार जाता काय कितेंय जाता म्हळ्यार तांकां विचारता ना ह्या भुरग्यांक थोडे फावटी थोडे शिस्तेचे नियमांत घालतना भुरग्यांक दुखता हांवें सांगचें कितें म्हणजे जशें पास्टरान सांगलें आवय बापायन आपल्या भुरग्यांक सारक्या रितीन समजेजे कित्याक हांव अशें सांगोन आसा कित्याक हांव तुका सांगोन आसा की ओग्गी पाटी ये कित्याक हांव तुका त्या पिकनिका वचोंक सोडिना कित्याक हांव तुका त्या नायट क्लबाक पब्बाक वचोंक सोडिना खाली नाकास म्हणचे न्ही ताज्या फाटल्यान असले रिजन उद्देश एक्सप्लेन करीजे ओके जावं पुरो भुरगीं म्हणून पुरो आमी मॉडर्न सोसायटी आमी मॉडर्न ती तशी करतात ही अशी करतात ओके ती करतात कित्याक देवनातली पिळगी ती जावन आसात बट आमकां जाल्यार देव आसा आमकां पळयतलो देव आसा आमकां लेख दिवंकी ताका आसा ओके तशें आमी भुरग्यांक एका बऱ्या रितीन समजयता आसतना कित्याक आमी पिक्चर पळोवचें न्ही पिक्चर पळयल्यांत आमकां खंय लाभ ना कित्याक पिक्चराच्या फाटल्यान असो आत्मो असो व्यभिचाराचो आत्मो आज भुरगीं पाड जावंक कारण कितें पिक्चरान नाका जाल्लेंच ती दाखयतात आवय बापाय रेस्पेक्ट दिवंक ते दाखयनात कशी खुनी करची कशें झगडें करचें कशें मोस करचें म्हळ्यार त्या एका मिडियाद्वारे माध्यमाद्वारे एक सोसायटींत नेगेटीव नकारात्मक मेळ्ळें बरोवन आसा देखून आमच्या भुरग्यांक आमी सांगायचे तें पळोवन तुका कांय रँक मेळोंक ना हालेलुया ताज्या बदलाक तूं देवाचें उतर वाच दावीद राय म्हणटा किर्तन 119 सांगता हें उतर हांवें दवरल्यान म्हज्या टिचराचें की चड जाणवाय देवान म्हाका दिल्या म्हज्या दुस्मनाचें की चड अंडरस्टँडींग जाणवाय देवान म्हाका दिला केदळा आमी हें उतर तांकां आमी शिकयता आनी आमी हे प्रॅक्टिकल रितीन आमच्या लायफान एप्लाय करता भुरग्यांक एक एनकरेज मेळटा ह्या उतरा प्रकार जियोंक आनी उतरा प्रकार जियेल्ल्यान तांकां साबार आशिर्वादां मेळटात अनेक विशय हांव एड करूंक आशेता द वर्ड ऑफ गॉड आसा देवाचें उतर आसा पळय आमकां प्रोटेक्शन दिता ಇದೊಂದು ಕೋಟೆ आगे कोंकणीन कोटे काय म्हणटात कोटेच म्हणटात म्हळ्यार कितले हांव उतराक विधी जाता तितले मजबूत कोटे म्हज्या सांगात आसता म्हळ्यार दुस्मनाचे खंयचेच हत्यार जावं दी इवन टेम्पटेशन तळणी जावं दी म्हाका लागनात कित्याक हांव कोटे भितर आसता देवाचें उतर विधी जावचें म्हळ्यार ताज्या कोटे भितर आमी आसचें ताजें प्रोटेक्शन आमकां मेळटा ओके थोडे देव भुरग्यांक बरी समजून येवच्या पयलीं आपल्या आवय बापायक यूज करता आवय बापाय द्वारा बरें एडवायस म्हळ्यार तांकां अनुभव आसा तांचो अनुभव बरें एडवायस भुरग्यांक दिता आसतना भुरग्यांनी बऱ्या रितीन एक रायट मायंडसेटान मेंटॅलिटीन तें काणगेचें हें खालें किरी किरी पिरी पिरी म्हूण न्ही बाप सांगता जाल्यार कित्याक तो सांगता आनी तूं सांगल्यान ताका कितें लाभ ताका कांय लाभ न्ही आमकांच लाभ कित्याक ताणें लायफ पळयलां म्हज्या भुरग्यांनी तशें जावचें न्हय म्हणल्यार एका बर्डन ताका आसा देखून तो सांगता आनी तशेंच एक समजणी मनीस सांगतलो एग्जाम्पल आमी हांगा बसून ह्या मिडियाद्वारे आमी सांगता जाल्यार आसरे टीव्ही द्वारे आमी सांगता कित्याक आमी सांगता कित्याक म्हळ्यार आमकां गुंतून आसलें हांव कॉलेजीन आसचें विशय म्हाका देवाचें उतर गुंतून आसलें देवाचें उतर आसा म्हूण गुंततालें बट म्हजें लायफ अंतू आसा म्हूण गुंतून आसलें बट केदाळा हांवें वाचूंक सुरू केलें हे उतर म्हाका रूच लागून सुरू जालें आनी हे उतराद्वारे म्हज्या लायफांत म्हज्या पर्सनॅलिटी जायते बदलावण आयली म्हजे भितर असलें बेंग गेलें म्हाका कळ्ळें की आय एम नॉट युजलेस न्ही आय एम युजफूल हांव एक कसरो न्ही हांव देवाच्या सरकायेचो देवाच्या स्वरुपान म्हाका रचला आनी हांव विधेय जावन चल्ल्यार म्हज्या द्वारे देव हजारांक आशिर्वाद करता म्हणलें बरें चिंता ह्या बुकाद्वारे ह्या वांजेलाद्वारे म्हाका मेळ्ळें तशेंच भुरग्यांनी देवाचें उतर वाचून समजून घेवचें मागीर म्हजें लास्ट एडवायस कितें म्हळ्यार ब्लायंडली खंयचें फॉलो करचें न्ही म्हज्या बाबान सांगलें आबान सांगलें ताणें सांगलें हाणें सांगलें ब्लायंडली खंयचें फॉलो करचें न्ही आय नेवर वोट ब्लायंड फेथ कितेंय आसा जाल्यार कित्याक देवान सांगलां हें हांवें केल्ल्यान म्हाका कितें फायदो आसा
आता देवाचें उतर बेश्टें वाचचें न्ही, वाचल्यार बरें, बट वाचल्यान म्हाका कितें फायदो आसा, देवाचे थॉट्स, देवाचे आलोचन कितें म्हूण म्हाका कळटा आनी म्हजी आलोचन चेंज जाता, म्हजें जिवीत बदलता. जेजू क्रिस्त म्हणटा, हांवें उलयल्ल्या उतरांनीच तुमी नितळ जाल्यात. म्हणजे देवाचें उतर वाचता आसतना, देवाचें उतर आयकता आसतना आमी नितळ जाता. आनी देवाचें उतर आमकां प्रोटेक्ट करता, देवाचें उतर आमकां शार्प करता, आमकां विजडम दिता. सो वॉट एवर यू डू, विच एवर एडवायस यू टेक, फस्ट आमी आपणाक दिसारी जे हें केल्ल्यान तूं कितें आमकां मेळटा आनी ताजे उपरांत आमी होल हार्टेडली करीचे. अशें केल्ल्यान खंडीत आमच्या भुरग्यांचेर, आमच्या कुटुंबाचेर देवाचें आशिर्वाद सदांच आसतलें. फर्स्ट सांगलें तुमी सांगलें करेक्ट, कित्याक म्हणल्यार हें सहज जावन तरी की संवसाराच्या संगती विशयान आवय बापायक आनी भुरग्यांक शिकयतात, सांगतात जाल्यार सडावत आवय बापायक की देवाच्या उतराची जाण वयना. त्या देखून संवसाराची संगती विशयान सांगतना भुरग्यांक दुखता. देवाचें उतर घालून इल्लेशें सांगल्यार, कित्याक म्हणल्यार भुरग्यांचे आमी धर्मभिशेकांडा 6व्या वाचून पळयता, ल्हान भुरग्यांक शिकय म्हणटा देवाचें उतर न्ही गे. ल्हान प्रायतान त्या भुरग्यांक उतर शिकोवन आयल्यार ती भुरगीं उतराकी विधेय जातात, आवय बापायचें उतर आयकतात. एखादो ल्हान भुरग्यांक देवाच्या उतरा विशयान म्हळ्यार आवय बापायक ताच्या विशयान गुत्तू ना जाल्यार त्या भुरग्यांक कितें शिकयताले. त्या देखून संवसाराच्या संगतीनी हेच्या देवाच्या उतराची काणी दोना रितीन भुरग्यां मुखार चलयतना खंडीत त्या भुरगीं ताका बाय भक्तेन वाडोवंक चलोवंक साध्य आसा. मूळ प्रॉब्लेम कालें जालें म्हळ्यार आवय बापायक उतर गुत्तू नासतना, कालें शिकोवचें म्हणून गुत्तू नासतना कुटुंब एक बेसांतर जाला, म्हळ्यार बॅलन्स चुकला. कित्याक कुटुंबाचें मूळ जेजू क्रिस्तांव आसा, फावंडेशन. म्हळ्यार कुटुंब म्हणलें एक चिंतप, एक कुटुंब म्हणलें एक प्लॅन देवानच हें केल्लें, हें खंयच्या मनशांतावन आयिल्लें न्ही. जावं पुरो मोबायल मनशांतावन आयला, टेलिफोन मनशांतावन आयला, बट कुटुंब म्हणलें तें एक चिंतप, एक प्लॅन हें देवाचेंच. आनी केदाळा एका कुटुंबाक कळटा आवय बापोय भुरगीं एक प्लॅन देवातावन आयला आनी तूं देव जियोंक कशें येता, कशें देव जियेता. केदाळा कुटुंब सांगाता मेळोन आराधन करता आसतना, स्तुती ओगळाप दिता आसतना, त्या स्तुतींत त्या अर्गांत ओगळापांत देव सिंहासन करता, म्हळ्यार देव राजवटकी चलयता. केदाळा कुटुंब जावन आमी देवाचें उतर वाचता आसतना तें उतर आमच्या थंय राजवटकी चलयता, आमची थॉट्स पॅटर्न चेंज करता, आमच्या कुटुंबांत माया मोग वाडटा. मोगाचें मूळ देव जावन आसा, देखून कुटुंब केदाळा देवाक कनेक्ट जाता की मोग त्या कुटुंबांत फ्लो जाता. कितली संवसाराची नॉलेज आसल्यारय एक कुटुंब देवा सांगाता कनेक्ट ना तर ते स्पिरिच्युअली डेड, ते एक मोग समाधान फ्लो जायना. देवाची कृपा आसता, देव दाखयता, बट एक कुटुंबांत निदायकी भागी कुटुंब आशिर्वाद पडुल्लें, आशिर्वादां बरोवन आसलें कुटुंब जायचें जाल्यार त्या कुटुंबान सांगाता मागणें कर, देवा सांगाता कनेक्ट आसा जें म्हणून आवय बापायनी एक देख जावंक जाय. आज बापूय सोरो पियेता, आवय सोरो पियेतात, आवय बापूय बियर पियेतात, सोरो पियेतात आनी भुरग्यांक ओतून दितात, भुरग्यांक ओतून दितात. मागीर भुरग्यांनी सोरो पियेनाचो म्हणून जाता की भूत बाळ सांगचिंत सारक्या वाटेन नातल्यार त्या भुरग्यांनी कशें सारक्या वाटे घेवचें. आवय बापूय भुरगे म्हाका सोरी करतात, कोणाचे आफर्स दितात जाल्यार परत काम करता आसतना भुरग्यांकय बरी देख मेळटा. हांवें लास्ट टायम हिब्रू क्लास करता आसतना तातूंत टीचर म्हळ्यार शब्दाचो अर्थ तो एक्सप्लेन करनासलो. टीचर म्हळ्यार आतां कोणी शिकयता जाल्यार आमी हांगा शिकयता जाल्यार पयलें तें म्हज्या जिवितांत आसूंक जाय, म्हज्या जिवितांत आसलें तें हांवें शिकूंक जाय. देखून जेजून कालें म्हळें की तुमचें उलोवणें येस ऑर नो, वय वा न्हय, ताचे सर्ती म्हळ्यार तुमच्या जिवितांत आसा तर तुमी शिकया. तशेंच आपल्या आवय बापायन कालें करचें, ओके फास्ट इज गॉन, जें कितें जालां तें आमी विसराया, आतां म्हणी हें उतर तुमी वाचून तुमच्या भुरग्यांक तुमी शिकया. अगर तुमची भुरगीं व्हड जाल्यांत आतां शिकोवंक जायना, ती परगांवांत पावल्यांत, कामाक पावल्यांत, तांचे पासून मागणें करा, सोमया तांकां तूं आपोड. आमी सुकल्या तुजी वाट तांकां आमी दाखोवना, बट तांकां आमी बरें शिकप दिलें,
बरो फुडार आमी मागलो बट तुज्या उतरांत आमी तांकां वाडोवना आमकां बक्षी देवा तांच्या मोतींत तुजें उतर घाल तांची काळजां तूं बदली आतां म्हणी तांकां तूं आपूड म्हूण तुमी मागतात जाल्यार तुमच्या मागण्या देव खंडीत आयकतलो आनी तुमच्या भुरग्यांक बरी बूद देव दितालो कित्याक आमचो देव बरो देव जावन आसा तो सदांच बरेंच करता आनी ताका आमचे वरें काळजी आसा कन्सर्न आसा देखून ह्या आसा रे हुस्को आसा तो हुस्को ताणें ह्या प्रोग्रामाद्वारे तो दाखोवन आसा देव आमकां यूज करनासा कित्याक एक सताची वाट कितें म्हणून आमच्या लोकांक कळाचें वय तशेंच वय तुमी सांगचें बारे एक इम्पॉर्टंट विशय आवय बापायन एक सारकी देख दिली जाय देख जावंक जाय ताणी पयले भुरग्यां मुखार देख जाल्यार भुरग्यांक ती सांगूंक शकतात पूण तांच्या जिवितांत ते नातलेले भुरग्यांक ते कशें ते सांगूंक शकताले आतां भुरग्यांक ताणें ल्हान जावन वाडटा आसतना भुरग्यां मुखार सारको जावन जिवनांत एक देख जावन ते जिवंक नात आतां व्हड जालें आतां तो सारको घरा येना आतां म्हाका मान दिना आतां म्हाका हांवें सांगलें आयकना म्हळ्यार जायना आनी थोडीं भुरगीं म्हळ्यार भुरग्यांनी गाडी दिता आसतना हांव बारा खुशी ल्हानशे गद्य भाशांनी गाडी कितलो बरो गाडी दिता बारा खुशी थोडे फावटी पाट आतां पांय उखलून कोट घालताले कोट घालता म्हळ्यार कशें पांय उखलता म्हळ्यार थंय तितून आनी कोणा गाडी वडिलांक हात उखलता आसतना कितलो व्हडलो जाला म्हणून ताका एक हें करचें प्रोत्साह करता ताका ती दिना ती वडिलांक मुखार हात उखलनाचो वडिलां मुखार पांय उखलनाचो वडिलांक पाटी उलयनाचो तो तितलो व्हड जाता मागीर रियल पांय उखलता रियल हात उखलता रियल गाडी दिता देवाच्या उतरांत एका भुरग्याक वडिलां सांगता कशें आसूंक जाय आवय बापाय सांगता कशें आसूंक जाय ताचो संबंध कसो आसूंक जाय कशें ताका अधीन जाय हें आमी ल्हानपणांत आमी शिकोवंक जाय आमी कन्नड ते गादा ಗಿಡವಾಗಿ ಬಗ್ಗದ್ದು ಮರವಾಗಿ ಬಗ್ಗೀತೆ पूण बग्गूंक गिडावागी बग्गूंक जाल्यार झाड आसतना बगसोंक एकच वाट देवाचे उतार उतराद्वारे बगसीचे उतराची शिकवण दिवन आमची देख दिवन आमी ताका सारकें तिदून आमी तांकां सारक्या आमकां एक वाटे काडूंक जाता आनी त्या भुरग्यांक आमी आमकां हाडूंक साद आसा देवाच्या उतरा मुखांत मात उतार म्हणल्यार बडये मुखांत आमेन उतार म्हणल्यार हे आमच्या उदका मुखांत ताका आमी शुद्ध करूंक जाय उतार म्हणल्यार बडये मुखांत आमी तांकां तिदूंक जाय तेन्ना मात ते भुरगीं आमच्या जिविता आशिर्वाद जावन उरतात कारण कितें म्हळ्यार बुन्याद सारकी नासल्या निमते ते बिल्डींग सारकें उठना कित्याक म्हळ्यार न्हीद जावन धर्मीक वडिलांनी ह्या देवाच्या उतरा विशयान लोकांक सांगायचें आनी तांकां वाचूंक तांकां प्रोत्साह करचें कित्याक म्हळ्यार सांगचें आनी प्रोत्साह करचें न्ही तांचें जिवीत तशें आसाचें आतां एकल्याचें जिवीत आतां एकलो म्हाका भूत सांगता भूत बाळ सांगता जाल्यार आतां हांवें ताचें जिवीत पळयता हांव तो म्हाका भूत बाळ सांगून ताचें जिवीत सारकें नासल्यार हांवें कशें सारकें जावंक जाय तो म्हाका सांगता आनी तो त्या रितीन वाटेन आसा सांगून आज म्हळ्यार आयजचें कालचें न्ही ही बुन्याद ही बुन्याद मस्तो आदली मस्तो वर्सां मस्तो हजार वर्सां पयल्याची बुन्याद पडल्या ती बुन्याद अजुनूय त्या बुन्याद बांदतात आनी खोसलोन पडटे आसा कित्याक म्हळ्यार देवाच्या उतरा प्रमाणे ती बुन्याद तांणी घाल्लेली जाल्यार आज काल जाता आली येदो संवसारांत सगळो बदलो आसता एक फावटी एक आवय आसली तुजो क्रिस्तांव कुटुंब आनी बरी भक्तीची इगर्जेक वताली मागण्यो करताली सगळें करताली ती मागीर पूण तिजो पूत वाडलो कॉलेजी वचून पूत सारको टायमार घरा येना आनी आवय बापायक विदय जायना बापूय परगा मानता बापूय तांकां पयशे धाडटे आसा सांगलें आयकना कोणाची मस्त सोरोप येता आनी कॉलेज वचून चेडो आनी चेडवा फाटल्यान धांवता आनी अशें पुरा आसलें घरा चेडवां काडचें जाल्यार पुरा नाका जाल्ली पुरा बूद ताका आसलें आनी जायते फावटी ताचो सोरो सोडूंक आनी पुरा मस्त प्रयत्न केले आवयन सोऱ्यात हांव सुटका सोडचें पूण चोराक एडिक्ट जावन गेलो सोरो ताका भायर येवंक जावना सोऱ्यात हांव तशें पुरा आवयक बारी मस्त मागणें करनासली एका धर्मीक वडिलाच्या विशयान तेणें एक दीस आयकलें ताजे लागीं वल्यार तो कावन्सिलींग केलें तो मागणें केलें ताका सुटका मेळटलें म्हणून आनी तिका तिच्या घरांत व्हरून सुमार एक 2 वरांची वाट 2-3 बसां चेंज करून आनी ते थंयसर पावा जाय तिणें आनी आपल्या पुताक कशेंय ती मानवा येता आनी आपल्या पुताक घेवन ती त्या जाग्यार वेता ती वतना धर्मीक वडील कित्याक आयलय न्ही म्हजो पूत सोरो पियेता आनी टायमार घरा येना आनी तो सोरो पिवन पर सगळे पयशे विबाडते आसा आनी ताचें भविश्य आसा ताका तुमी कावन्सिलींग करा आनी ताका ते मागणें करा
म्हणून आता कसं पडायला लागलं काम करा तुम्ही येऊनच्या महिन्यात या म्हणालो तो 2-3 बसान चेंज करणं वाईले हांगासर तुमकां मेळच्या खातीर मस्त आनी वो केदाळे मेळना आनी कशें ताका म्हणा ना ना तुमी येवचे म्हयने या म्हणालो ताका बारे बेजार जालें जाल्यार गेली निराशे जावन 1 म्हयनो सोडून ती परताक सोडूं ना तिणें म्हणजे ताका कसोय तरी म्हजो पूत बरो जायचे सोडीचे म्हणले तिका आशा आसली पुताक घेवन गेली ताणें इंट्रस्ट केली थेरपीक वडिलान ताका स्विकार केलो ताका एका व्हलो आनी ताजे लागीं भितर कावन्सिलींग पुरा केलें ताका ताका कितें मागणें केलें आयलो ती आवय म्हणाली ಎಂತ काम तुमकां हांव आयल्या लास्ट मंथ आयल्या वेळार तुमकां खरी येतालें तुमी आतां कित्याक 1 म्हयन्या पुरो पयलीं ताका तें सिंपल विशय कितें गे म्हळ्यार हांव मस्त पियेतालो सोरो पियेतालो म्हाका पिवची संवय आसा आयले हांव सोरो पियेतालो केदार इल्लेलो काडटा हांव सोरो पिवची संवय आसा आतां हांव पियेत आसतना तुज्या पुताक हांवें कशें कावन्सिलींग करचें तशें जावन म्हाका मनसाक्षीक म्हणजे अंतस्करणां कांतवणी आसली तशें ताका तरी 1 म्हयनो सोडण्या म्हळ्यार त्या तुमी गेल्ल्या दिसा जावन हांवें घट्ट न्हिच्यो केल्यो दुसरे बॉक्सांनी मागले आनी पिवचे सोडले ते वरवीं तुज्या पुताक म्हाका एक समजण दिवंक एक म्हाका बॉल मेळ्ळें म्हूण सांगूंक लागलो भुरग्यांनी आवय बापायक आदीन जाल्ले निमते तांच्या जिवितान जोडिल्लें बेसांव आमी पवित्र पुस्तकाद्वारे पळयत की मस्त पळोवंक साद आसा लुकाच्या शुभ वर्तमानांत 2रो वसवार आमी 50:1 आनी 50:2 उतरां आमी वाचता जाल्यार म्हणल्यार वाचा ती जेजू क्रिस्ता विशयांत आमी ते जाल्यार ताका 12 वर्सां प्रायस होतो आनी तेंपलान जावन तो सुकोवन गेलो तो उपरांत ताका मेळटा 3 दीस उपरांत जुजेक आनी मरियेक उपरांत ते उतर कितें सांगता गे म्हळ्यार थंय तावन ती पाटी आयल्या उपरांत 50:1 वळ सांगता लुकाचो शुभ वर्त 2ऱ्या वसवारांत उपरांत जेजू ताजे सांगाता नाझरेताक फाटी आयलो तांकां तो काल जावन जियेलो तांकां तो काल जावन अदीन जावन जियेलो तो जियेलो पूण ताजे मातेन आवयन ओ सर संगती आपल्या अंतस्करणांत जगोवन दवरल्यो आनी जेजू देवाक आनी मनशाक मानवलो जावन जाणवयेन आनी प्रायेन वाडलो होय हांगासर आमी पळयता देवाक आनी मनशाक केदाळ मानवालो तो केदाळ आवय बापायक तो अधीन जावन सरलो केदाळ देवाक आनी मनशाक तो केदाळ मानवलो जेन्ना आवय बापायक तो काल जावन अधीन जावन सरलो तेदाळ देवाक आनी मनशाक तो मानवलो मात न्ही ताची दया ताचेर आसलेली म्हणटा वता अपार दया देवाची दया आसली मनशाची दया ताचेर लाभली म्हणून आमकां थंयसर आमकां पळोवंक मेळटा म्हळ्यार 30 वर्सां एक्चुअली जुदेव कल्चरा प्रकार आमच्या इंडियाच्या कल्चरा प्रकार 18 वर्सां एक मॅच्युर्ड म्हण दिसता प्रौढावस्था म्हणटात एक कानुनात्मक जावन एक चेडो या चेडो पूण जुदेव कल्चर प्रकार पूण जेजू 30 वर्सां पर्यंत आपल्या आवय बापायक तो काल जावन सरलो काल जावन जियेलो तो आनी ते काल म्हणलें ते उतर जावन जियेलो सबार संगती आसा ताचो म्हळ्यार अधीन जावन जियेलो तांचे उतार उतरोवन वचोंक ना अधीन जावन जिवचे काल जावन जिवचे म्हळ्यार आपल्या आवय बापायचे उतार उतरोवन वचना मिरवून वचे ना आतां आवय बापाय भुरग्यांक सांगतात त्या जाग्यार वचनाका आज पिकनिकाक वता पिकनिकाक आज वचनाका भुरगीं ना वता म्हूण हडतात उतरोवन वतात आनी उतरोवन गेले बरी थंयसर जायती अवघडां घडटात कारण कितें आवय बापायची उतर मिरवून उतरोवन आयलो जायती अवघडां आमी घडची पडटा म्हजेच वळखीची एकली आवय थोड्या वर्सां पयलें आपलो पूत सभेंत काल पिकनीक दवरलें ताणें पिकनीक दवरल्या वेळार हांव पिकनीक वता आनी आवयक गोत्ता आसलें हें पुरा हांचे पिकनीक पुरा युथाचें पुरा पुरा नाका जाल्यार संगती थंयसर घडतात सोरो पिवोवचें आनी हें करचें पुरा म्हणून आनी ती विधव उलटी बारीक कश्टांनी ते चरक्याक तिणें व्हड केल्लें बॉम्बेंतली गजाल ही पुरा ही जाल्ली गजाल आनी पिकनिकाक गेल्या थंय पुरा सोरो बियारी आनी चेडवां चेड्या बरोबर वट्टो गेल्यात आनी वडिलां कोणी सांगता ना ती दर्याक देवली उदकांत तशें उदकांत 2 भुरगीं उदकांत गेलीं मेलीं आतां वो चेडो एकलो हो मेलो सुमार ताका वर्सां आमचे त्या टायमार
16-17 वर्सां त्या चरख्या तो मरता आसतना आनी आवय कितले की दीस म्हणसर त्या एक अंतुतान भायर येवंक ना दुख येता त्या दुखेत हांव तिका भायर येवंक जावंक ना अजुनूय हांव चिंता ती भायर येवंक ना समटायम म्हाका मागण्याचे रिक्वेस्ट आसल्यार ती धाडटा थोडे पॉयंट धाडटा ती अजून कित्याक तेणें पुताक सांगलें पुता ह्या पिकनिकाक वचनाका ताणें हट धरनो ना वतांत म्हूण आवयचें उतर मिरवून तो गेलो थोडे पटी भुरग्यांक समजना जावं बरो आमचे आवय बापूय आमकां कित्याक सांगतात आमच्या बऱ्या खातीर सांगतात या वायटा खातीर या द्वेशान सांगतात ते समजना भुरग्यांक व्हरोवची सकत आसना भुरगीं कितें करता आवय बापायचे उतार मिरवून वतात पूण जेजूच्या विशयान तांकां येता आसतना पळयता हांव जेजूक इतले व्हडले एक अभिशेक देवा बापान इतलें व्हडलें नांव मेळ्ळें तो खुद्द देव जाल्यार एक गुलामाचें रूप घेवन तो ह्या संवसाराक आयलो आमच्या खातीर वय गे जाल्यार ताजे भितर एक कले फ्रायड ना खंयच्यान तो एक हांभाव नासलेलो आनी तो कुडींतली आवय बापाय जुजे आनी मोरीक आमी पळयता हांव तांकां निसर काल जावन तो जियलो म्हणून देवाच्यो तो स्पश्ट रितीन सांगता 30 वर्सां पर्यंत ताजो टायम केन्ना आयलो सेवेसो बहिरंग सेवेसो त्या टायमा पर्यंत आपल्या आवय बापायक ताणें खाल जावन चलचें पडटा तातूंत खाल म्हणल्यार उतरान मस्तो संगती आसात पण हेब्रेवकारां पत्र 2 वस्वार 17-18 वळ सांगता ताका आमकां येवच्या भशेन ताळण्यो जाय ते आयले काय ताळणे आयले जाल्यार ताणें पाताक धरूंक ना ताळणे आयले ताळणे आमकां हर एकले घेतात ताळणी येवची सूख न्ही ताळण्यान पडचें पाताक ताका हेब्रेव 2:17 आनी 18 उतरां आमी वाचया तशें जाल्ल्यान 2:17 17 आनी 18 तशें जाल्ल्यान सगळ्यान ताणें आपल्या भावां बरी जावची गरज पडली अशें ओरवीं लोकान पातकांचें बोगसाणें जोडच्या खातीर देवाचे सेवेंत काकुळतिवंत आनी विश्वासी श्रेश्ठ याजक तो जावंक पावलो ताणें सोंसिल्ल्या कश्टा वरवीं देवान ताका पयलेंच परकिलो देखून आतां ताळणेंत सांपडल्यांक आदार दिवंक तो शकता खंयच्या टायपाचें ताळणें एक काल जाल्लें तें उतार लूक 2:50 आनी 1 उतार आनी एक हेब्रेव 2:18 हे 2 उतरां आमी टॅली केल्या हांगासर कळटा तो जुजेचें काम कितें आसलें सुतारी जावन आसलो एकदम मस्त दुबळो ताचें घर एक ल्हानशें घर आसलेलें ल्हानशें घर आनी त्या घरांत 4 चरके भुरगे आहात तांकां 4 चरके भुरगे आनी 2 वयर तांकां दुसरो भयणी जेजूक 4 भाव आसले धाकटे भाऊ आनी 2 वयर चड भयणी आहले जेजूक देवाच्या उतरांत आमकां पळोवंक मेळटा आनी एक 8 जाणांचें एक कुटाम एक कुटाम 8 जाणांचें कुटाम हे तशें ल्हानशें घरान जियेत आसता कितले वाद विवाद जाता आसतले आपल्या भावा सांगता आपल्या भयण्या सांगता खाणा खातीर बऱ्या जेवणा खातीर ह्या निश्चय भांगुरच्या खातीर वाद विवाद येता आसले पूण ताका ताळणे आयले रे तो ताळण्यान पडोवन एक ते पाताक ताणें करूंक ना म्हणटा उरले भाऊ जिद करता हट करता आसले म्हाका तें वस्तू जाय म्हाका हें वस्तू जाय म्हाका तें जेवण जाय हें जेवण जाय पूण तो कितें कर लागलो आवय बापूय तो खाल जावन सरलो खंयच्याय रितीन ताणें ताळणी आयल्या रे तो ताळण्यांत पडोवंक ना आवय बापायक खंयचलेंच ताणें दूख दिवंक ना म्हणून आमी हांगासर आमकां ह्या उतरान ताळणे म्हणल्यार जायते ताळणे आसतले सपरेट एक ताका रूम नासले आसतले मागणे करीचे जाल्यार आनी कितले ताका डिस्टर्ब करतात आसले हे सगळे जायते संगती आसात हांगासर बाबा सांगता मोग कितलें ताणें दूख आयल्यार तांकां मोगान तो आसतलो जायते संगती आसात तशें 30 वर्सांचो जाता पर्यंत जेजू क्रिस्त आपल्या कुडीच्या आवय बापायक म्हळ्यार जुजेक आनी मरियेक तो खाल जावन तो चल्लो आनी ताजे वरवीं ताका व्हडलें नांव ताका मेळ्ळें व्हडलें बेसांव ताका मेळ्ळें देव बापान ताका अरियक रितीनी ह्या संवसारांत ताका बेसांवांनी भरून ताका चलयल्लें आमकां पळोवंक मेळटा पास रोशन तशें पास सुनील ह्या भगी कुटुंबाच्या कार्यक्रमातून भाग घेवन जायती मायेत देवाच्या उतरां मुखांत आमच्या लोकांक दिला तुमकां देव बरें करूं थँक्यू मोगाच्या टी वीक्षकांनो भगी कुटुंब ह्या कार्यक्रमात तुम्ही भाग घेवन देवाच्या उतरां मुखार जायते देवाच्या उतरां आयकून तुमी जाणवाय जोडल्या म्हणून आमी समजता आनी ह्या मुखांत तुमचे जिविती आशिर्वादी जावं दी म्हणून आमी देवा लागीं मागता परत आसरे टीव्हींत भगी कुटुंब कार्यक्रम येता म्हणसर पळया आसरे टीव्ही देव बरें करूं.